बॉम्बे वचपा भायर सरले म्हणजे माय सारकी सिरियस जाली. एक रिपोर्टरान हांव नांव सांगना तेजें म्हजें मातशें बॅड बरयलें. बातिस्माचें नांव म्हगेलें ओरिजिनल नांव साल्वादोर मास्कारेन्हस. मागीर ताका सांगिल्लें एक दीस तुका खबर आसलो काय म्हण हांव कितको येयलो तो हॉस्पिटलांत सोर काण हांव म्हणलें ते दीस येयलो म्हळ्यार आख्खो तांबडो जालो की होल नायट न्हिदो ना म्हळें. एक पाटी हांव जॉन डी सिल्वागे आसलो शो आसलो तेगे एक रावंड गेलो हांवें. तेगे काण कोणा मुच्यान शिवकून येयले. म्हगे स्टोन प्रॉब्लेम जालो म्हाका. स्टोन प्रॉब्लेम जालो आनी म्हाका तेन्ना हॉस्पिटलांत आयलो 5 समज जॉना पासून हांव बरो ना. आनी मॉर्निंग शो आमकां गोमंत विद्यानिकेतन आहा अर्ली इन द मॉर्निंग 10:30 तेन्ना 3:30 शो जायनासले चडशे मॉर्निंग जाताले. जॉनान म्हाका फोन मारलो 9 येत मरे आपूण तुका बारपा. हांवें म्हळें हांव हॉस्पिटलांत आहा. हॉस्पिटलांत कितें जालें मागीर जॉन अब्रेल जाल्यार तुज्या आयला म्हाका सर बी लायन दवरला जायना सारकें. मागीर 10:30 पावपाकूच जाय कित्याक कोण आमकां तें चुकना. मागीर तेणें म्हाका 10:30 गाडी दवरली थिंगा 10:30 तियात न्हू. हांव मागीर तें येवन पोत्तून लावपा जाल्लो म्हाका सर. मागीर तें काडूंकू ना तें हांव खाणा आसतना येयलो आनी शो केलो आनी हांव पोत्तून वचोन न्हिदलो आनी मागीर पोत्तून रातचो शो आसलो. म्हाका मामी वचनाका म्हणटाली पण हांवें म्हळें चोय शो जायना. तो सोरकाण हांव गेलो. बातिस्माचें नांव म्हगेलें ओरिजिनल नांव साल्वादोर मास्कारेन्हस. आनीक हांव जल्मालो सांजेडी एरियल गांवांत. आनीक म्हजें ल्हानपणांत इस्कुलांतलें आमी हिंगा सांजेरेल 2 कुरीस थिंगा इस्कूल आहा पूण ती शाळा आदली तितून आमचें शिकोवप जालां. तो दॅट टायम म्हाका दिसता हांव 15 वर्सां म्हळ्यार जातलीं तेका म्हळ्यार 50 वर्सां तरी जावपा जाय. तेन्नाच्यान तुमी माचयेर आयले ते आयज मेरेन तुमी माचयेरूच आसा. आनीक हांवें तेका 25 इयर्स काम केलें 25 वर्सां. आनी तेन्ना तेणें म्हाका तो एक टायटल दिलो तूं एक पयलींचो एक्टर एस म्हूण घाल्या म्हूण तुका नांव. आनी तेणें घालें तें म्हाका एस कॉमेडियन हो टायटल तेणें केलो रोसवन. आनी मागीर ताचें कॉमेडियन सॅली जालें. हय बट ते दिसूच म्हाका एक रिपोर्टरान हांव नांव सांगना तेजें म्हजें मातशें बॅड बरयलें रिव्यू बरयता आसतना की सॅलीन एक्टींग करपा जाय म्हूण केलो म्हूण. हांव जायत फावटी इंटरव्यू सांगता जायते सांगलां हांवें. म्हणजे केन्ना एक रिपोर्टर केन्ना बरयताय न्हू तेणेन भितर एक आर्टिस्टां विचारपा जाय बाबा आयज कितें तुगे मूड बरो ना तूं एक्टिंगा सारको ना कित्याक ओदांगे कोणा बरो ना आसता ओद टेन्साप आसता विचारनाय म्हणजे कितें बरयन काटाय. म्हजें बरयलें. मागीर ताका सांगिल्लें एक दीस तुका खबर आसलो काय म्हण हांव कितको येयलो तो हॉस्पिटलांत सोर काण हांव म्हणलें ते दीस येयलो म्हळ्यार आख्खो तांबडो जालो की होल नायट न्हिदो ना म्हळें. पूण तुवें बरयलें म्हळें करूंक जाय म्हूण केलो मागीर तियात्र मूड ना म्हूण तुका अशें कोन्नूय जाता जायते फावटी. आनी तो एक कमेंट मागीर तुमच्या आख्ख्या करियराचेरूय मार दिता. होय ना मगे आतां कंप्लीट 46 इयर्स जालीं. पर इयर म्हाका दिसता म्हाका 25 कोण म्हळ्यार 100 वयर मायज 200 बाय 1 वर्सा तियात्र जाता म्हणजे 46 इयर्स जालीं. बट सांगूं जायना हांव कितलें नाचलां तें तियात्र. तें लिस्ट आसचें ना. ना लिस्ट जावपाक जायना बी चड तियात्र नाचलां. बरोवप्यांची व दिग्दर्शप्यांची नांवां उगडास आसत घडये आसा वय ती सांगपा जाता एक्सेप्ट प्रिन्स जेकब तेका हांव नाचोंक ना केन्नाच. बट आतां गोंयांत तियात्र पळय कोण डायरेक्टर आसा तेंका सगल्यांक हांवें एक्टींग केलां. सगल्यांक नांव सांगपा म्हळ्यार जॉना केलां मारियो मिनेजीस रुजा रॉड्रिगीस पॅट्रिक डोराद रोसवान 25 वर्सां क्रिस्मिना क्रिस्टिफर तेंकां केलां पेगाद केलां म्हणजे टोनी डायस जायतीं केल्या. बट एक्सेप्ट प्रिन्स जेकबाक केलें ना बट तेजे बरोबर एक्टींग केलां. बट तेगे ग्रूप हांव केन्ना गेलो ना. आमी बरयताले जायते आमचे आहले सेल्वी जावं आगुस्तीन बी एकठांय जावन आमचे सीडी कोत्ताले आनी इतल्यो सेल जाताल्यो आनी मार्गांव आमचे सारके जायते ते सेल कोताय तेंगे पोस्टर आसताले बरें दिसतालें आमी वयता आसतना चोवपाक आरे ही मुगे सीडी लायल्या बोर्ड लायले ते. पूण आतां तें कितें जालें तें सीडी प्लेयरूय ना आनी सीडी कोण पळयना. आतां एवरी इयर कितें तरी एंटरटेनमेंट चेंज जाता देखून त्या सीडी कंप्लिटली बंद जाली. आतां चडशे लोक युट्यूबाचेर पळयतात. यूट्यूब आतां चड जाला कितें मेळटा न्हू यूट्यूबाचेर ताका लागून तें आतां सीडी काडपाचें बंद. तुमी तुमची तियात्र माचयेची कला
हेरांच्या तियात्रांनी नेसून सुरवात केली आसूंक जाय खरी, तुमचो तियात्र बरोवचें अशें तुमकां कित्याक दिसलें? कॉमेडी बट्टी एक टफ सब्जेक्ट, चड टफ, लोकांक हांसोवप सोंपें न्हय. सारकें चड टफ. आतां एक प्ले बरोवपाक म्हाका इजी, प्ले आनी एक रायटा प्ले कितें जाता, एक सब्जेक्ट घेयलो जाल्यार तेजेर बरोवपाक मेळटा, कोणाक केसो रोल दिया तो. पूण कॉमेडी येयली म्हणटरी टेंशन जाता, कितकोन हाडपाक जाय, लोकां मद गेली म्हणटरी ती एक लाफ्टर येतलो कांय ना. प्ले कितें, तूं एक एक्टींग दिलें तुका, तूं तें कोता वयता, तें बरें जातलें कितें जाता तें येना, पूण तो डायरेक्टरान दिलें तें ताणें केलें. बट आमकां कॉमेडी एक्स्ट्रा एनर्जी दाखोवपाक पडटा, केन्ना तो लोक हांसोंक जाय, हांसना जाल्यार आनी कॉमेडियन न्हू. होय, म्हणटा 1000 लोकां एक मनशान हांसोवपा जाय म्हणटरी बरें चॅलेंजीस जाता. हांसना जाल्यार मातशें दूख जाता. कलाकार जावं खरो कितलेंय तूं जिवितांत जाता तें विसरूंक पासून सोदता जाल्यार तें तोंडाचेर रिफ्लेक्ट जाताच. हय जाताच न्हू. तूं टेंशन आसा, टेंशन आसा तूं शेवकूच जाल्यार तुका तो फ्लो मेळपाकू ना. सपोज तूं आज बरो ना, बरो जोऱ्यान तूं भासता वो कितें जाता, पण जायते पाटी आमगे ऑडियन्स खबर आसना आमी हितू त्रास काण पासून आज स्टेजीर उबे आहाय म्हूण. जायते पाटी जायते जाण आसता, हांव न्हू अदर एक्टर पासून कोताय सॅक्रिफायस कोताय. आतां आदली कॉमेडी मातसो थोडी केली न्हू लोक हांसतालो, लोकां तेन्ना तितलो एंटरटेनमेंट येवंक नासलो. आतां पळयतले लोकांचे युट्यूबाचेर जावं आनी टीव्हीचेर जायते भाशेन कॉमेडी येता, तेका लागून प्रेशर येता, आमकां तेज्या बरी करपा पडटा. आदीं कितें जालें लोक फकत तीच तियात्रान कोता ती कॉमेडी चड मेळटाली. हांव जाण ते भाशेन ज्यांचे सारा टायमार कॉमेडी आहली पूण लेस कॉमेडी. आतां लोक चड सोदता, कित्याक आतां लोकां एश कोन्न बेश्टी कॉमेडी जाय ती मेळटा, एश कोन्न फेसबुकाचेर येता आनी कितें येता, लोक तेज्या बरो जाता. तेका लागून आमकां आनी टाफ बरी करपा पडटा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता चड वावरूय करचो पडटा. आतां कॉमेडी बरी करपा पडटा मातशें. नीव भुरग्यांक तुका आतां सांगलें ते भाशेन पयलो येयलो जाल्यार न्हू लोकांक नदरे तो तितून येतो जाल्यार तेणें तो वावर केल्यारच झुंपून येता, ना जाल्यार येयना. लोक मातशें कितें हें जाता, कारण ऑडियन्स आतां पोस्टराचेर कोण आहा तें पळोवन तियात्राक येता. करेक्ट. आतां लोकांक कितें जालां तें एक्टींग उणी जावं लस जावं, बट पयलीं कोण एक्टर आहा न्हू बरें आहा न्हू तेचे केलें जाल्यार लोक पॅक जाता, ना जाल्यार लोकूय व्हडना येना. लोक चोयता कोण आहा बोर्डाचेर, हय कोण रे नीव मरे, हो कोण नीव मरे, हो नीव अशें जाता. आनी मागीर मातशें क्रावड उणी जाता. दुख्खा म्हळ्यार जायते पाटी म्हाका न्हू जायते एक्टरांकूय जाता. जायते पाटी जेन्ना हांव एक पाटी अशें करून रुस्वाना बॉम्बे वचपा भायर सरलें, आमगे माय सारकी सिरियस जाली. बस आतां बसीन वचपाचें तेन्ना मागीर जायना. डॉक्टर आळा, डॉक्टर म्हणपा लागलो कितें जालें कांय कोणा म्हूण. मागीर रुस्वानानी आम जायतो वगत रावले हिंगा. मागीर केशी हें जायना जाली, मागीर जाप बीप कांय नासली. आतां वचपाकूय पोटाच बॉम्बे, म्हाका शो आहा फाल्यां. मागीर बस गेली सोडली तेणी आनी पेनजीम ते रावले. मागीर 12 सुमार हांव रुस्वान मायन जाप केली. मागीर म्हणपा लागलो तूं वच आपूण बरी आहा म्हणून. मागीर आमी गेले बॉम्बे गेले. फूल नायट म्हाका टेन्स आहलो हांव, म्हणजे मायक लागून एक फोन येयलो जाल्यार भिरांत दिसताली. मागीर कितें जालें अशें करून जाता जायते पाटी. गोंय रावन आनी भायर म्हूण तें तितून डिफरंट कांय ना. जो कोण कितें जोडटा तें कोणाक कितें कोण सांबाळपा जाय तेजेर एपटेन आसता. जायते पाटी भायर वयता जायतें जोडटा, पूण लास्ट मोमेंट तूं त्या पयशे तुगेले सारके नाय जाल्यार ते इबाड जालो. तेका पासून तें पयशे आसना. आतां हांवें मुगेली आख्खो कॅरियर घर जावं भुरग्यांक शिकयल्या सगल्यांक बरी, सगल्यांक मुगे बायले आज पासून कामाक गेले ना, घरान हावज वायफ आहा. बट हांवें तांकां बरे भाशेन सांबाळ्ळें, पूण मुको जाता ते भाशेन पूण हॅप्पी दवरलें. म्हणजे तियात्रीस जावन करियर घडोवं येता आनी संवसारूय करूं येता हाचें तुमी लायव्ह एग्जाम्पल. सारकें जाता जायना कित्याक सगल्या हेजेर जाता. भायर वचपा जाय म्हूण ना, गोंयाय रावन केलां जायते. हांवें न्हू आनी जायते कलाकारांनी केलां, जायते आमचे भावांनी भयणांनी केलां, गोंय रावन केलां. सगल्यांचें नजमान आसना तें भायर वचोन करपाक. जायते पावटी भायर बी आसून गेले जाल्यार तांकां पयशे आसनाय. गोंया जोडटाय तें कडेन पयशे आसना. तें जाण एकल्या कडेन कॅरियर करपाक जाण एकल्याक आसता. हांवें हो प्रश्न विचारला कारण चडशे घरचीं आपल्या चलयांक तियात्रान नाचूंक तितलें परमिशन दिनात, पूण तुमी दिलें. तेल म्हळ्यार जाय जाण दिना म्हणटाय, पूण एक्चुली आज तियात्रांनी जायती फेम आसा. आतां पयशेय जाता
आतां तुगे जॉबाक गेलो जाल्यार तुका 15,000 पासून मेळना, आतां 8,000 मेळना. कामाक गेल्यार तितले पयशे मेळना. पूण तियात्रां तेच्या मागीर जोडपाक मेळटा. शिकलोलीं भुरगीं आतां कितलीं कामां करता तियात्रांनी. जायतीं भुरगीं ग्रेज्युएट जालो भुरगीं तियात्रांनी आसा. जायते कित्याक तो जॉब मेळना जाल्यार हिंग येता. हिंग गेले जाल्यार तें कितें मेळटा न्हू सॅलरी. होय. जण एकले आपल्याक हें चोवपाक पडटा न्हू, आपल्या खूंय बेनिफीट आहा तें येवपा जाय चेडवांनी. कांय ना, आपल्यागे रेस्पेतान गेलो जाल्यार कांय ना न्हू. जॉब तो सारकें. तियात्र इसवण पासून म्हळ्यार जॉब न्हू. आतां मुकोडे म्हजे अंडर 25 जाण आहा. म्युझिशियन जावं, लायटमॅन जावं, बसी जावं. हांव 25 लोकांक मुको जॉब आहा. एक डायरेक्टरा कडेन जायतो स्टाफ आहा न्हू. होय. म्हणजे ते तुवें सांबाळपाक तुगेलें, कॅरियर करपाक तुगे न्हू. करया म्हणटा जाल्यार ते कितले पयशे जाय. गव्हर्मेंट आमकां कांय फावंड ना. गव्हर्मेंटा सायडीन आमकां तियात्रां पासून कसलोच आदार ना, कांयच बेनिफीट ना. एक हॉल पासून आहा, ताका आमकां हाफ डिस्कावंट बा तेश कोन्न पासून ना. सगळें एक्युरेट आसता. ताका लागून तें आमच्यान आजून हांवें कांय चिंतलो ना तेजेर कितें आनी प्रोग्राम करपाक कितें ना. ओन्ली फॉर तियात्र. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.